सगळ्या पत्रकार भावाक नमस्कार। आज भारतीय जनता पक्षाच्या काणकोण मंडळाची ह्या पत्रकार परिषदेत आमचे मदीं उपस्थित आसात आमचे गोंय राज्याचे सभापती डॉक्टर रमेश तवडकर सर, तशेंच नगरपालिकेचे नगराध्यक्ष बाब रमाकांत नायक गांवकर, मंडळाचे जनरल सेक्रेटरी दिवाकर पागी, महिला मोर्चाची अध्यक्षा बाय बिंदा सतरकर, तशेंच आमचे पैंगिणीची सरपंच सौ सविता तवडकर, खोतीगांवचे सरपंच बाब आनंदू देसाय, श्रीस्थळचे सरपंच बाय शेजार गांवकर, तशेंच मंडळाचे दक्षिण गोंयचे उपाध्यक्ष बाब महेश नायक, मंडळाचे सेक्रेटरी संजीव तिळवे, तशेंच आमचे एसटी मोर्चाचे अध्यक्ष बाब गणेश गांवकर आणि गांवडोंगरीचे पंच, तशेंच मंडळाचे उपाध्यक्ष बाब प्रभाकर गांवकर, हांव सगळ्यांच्या वतीन तुमचे स्वागत करता। आणि येता त्या 7 मे देशभराच्या लोकसभेचे इलेक्शन म्हणजे गोंयचे इलेक्शन 7 मे आमची उमेदवार बाय पल्लवी देंपो हांकां तुमच्या माध्यमांतल्यान मागता की सबंद काणकोणकारांक भायर सरून 7 मे भोवसंख्येन भायर सरून भोवमतान बाय पल्लवी देंपेक निवडून दिवचे अशें अपील करता। आमचे आतां ज्या दिसा पासून इलेक्शन डिक्लेअर जाला तो आज पर्यंत कॅन्डिडेटाचो 3दा काणकोणाक प्रवास जाला। फॉर्म भरचे पयलीं 1 दीस आणि फॉर्म भरले नंतर 2 दीस म्हणजे सही पंचायती आणि नगरपालिका असो प्रवास जाला। त्याच बरोबर प्रदेशाचे अध्यक्ष बाब सदानंद भाई तानावडे हांचोय काणकोणाक 2दा दौरो जाला, मुख्यमंत्र्याचो 2दा दौरो जाला, तशेंच आमचे गोंयचे प्रभारी आशीष सूद हांचोय काणकोणाक 1दा प्रवास जाला। अशें सगळे कडेन सराच्या नेतृत्वा सकल आमचे प्रत्येक बुथाचेर कॉर्नर मिटींग जावन आनी जाहीर सभा तशेंच डोर टू डोर हो प्रवास चालू आसा। आनी आज फाल्यां प्रचाराचो शेवटचो दीस। हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान सबंद काणकोणकारां कडेन मागता की माननीय पंतप्रधान नरेंद्र भाई मोदीचे हात बळकट करपा खातीर आनी नरेंद्र मोदीजीक परत एकदा पंतप्रधान करून आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी सराचे हात बळकट करपा खातीर सगळ्यांनी भारतीय जनता पक्षाक परत मतदान करून भोवमतान मतदान करून 7 तारखेक जो येणाऱ्या 4 जुनाक जो रिजल्ट जातलो आनी दक्षिण गोंयचे सीट आमी काणकोणच्यान 10,000+ लीड दिवन जिखून हाडपाक प्रत्येक काणकोणकारान आमकां सहकार्य करपाची अशी अपेक्षा मागता आनी सरा कडेन मागता आमकां फुडलें मार्गदर्शन करपाचें। आमच्या मंडळाच्या अध्यक्षान सगळ्यांचें स्वागत केल्लें आसा। हांव परत एकदां सगळ्यांचें स्वागत करता आणि आजच्या पत्रकार परिशदेक संबोधीत करता आसतना खूब सांगपाक आनंद जाता की 2014 पासून 2014-2019 10 वर्सांचो कालखंड जो आसा न्ही की आमच्या देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र भाई मोदी हो आमी सबंद भारतांतले लोक गोंयभरांतले लोक काणकोणचे लोक आमी पळयता। आनी आज अशा वेळाचेर आमकां सगळ्यांक एक स्वप्न दाखयल्लें आसा देशवासियांक, ते विकसीत भारताचें स्वप्न दाखयलें आसा की 2047 उपरांत आमचो भारत देश खंय आसतलो, कसो आसपाक जाय आनी विश्वाचो एक महागुरू जावचो, आर्थीक दृश्टीन एक सक्षम देश जावचो आनी तातूंतल्यान देशाची प्रगती, तातूंतल्यान गोंयची प्रगती आनी सबंद देशांतल्या नागरिकांची प्रगती अशा तरेचें खूब मोठें स्वप्न आमकां दाखयल्लें आसा। आनी हेंच स्वप्न आमी शेवटच्या मनशा पर्यंत पावपा खातीर आज काणकोण मतदारसंघांतले की काणकोण नगरपालिकेचे नगराध्यक्ष धरून सगळे नगरसेवक धरून की सगळ्या पंचायतीचे सरपंच, पंच आनी सगळे प्रमुख कार्यकर्ते होच संदेश घेवन आमी प्रचाराक आमी गती घेतली आसा। फाटले सादारणशे म्हयनेभर आमी काणकोण वाठारांतले सगळे कार्यकर्ते आसा की प्रत्येक बुथाचेर आमची म्हणजे बूथ अध्यक्ष पासून पन्ना प्रमुख पासून ह्या सगळ्या मळाचेर आमी काम करत आसा। एक प्रकारचो खूब बरो माहोल हांगा तयार जाल्लो आसा आनी खऱ्या अर्थान म्हणजे जशें मोदीजी 2047 विकसीत भारताचें स्वप्न पळयतात तशेंच आमचे गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री एक स्वयंपूर्ण गोंय हो मॅसेज सुद्दां जो आसा न्ही आमकां पावपाचो आसा। आनी तातूंत म्हणटा आसतना गेले फाटले 2 वर्सां आमी एक समृद्ध काणकोणचो विकास
आणि ह्या विशयाचेर आमी लोकां कडेन मत मागपाक सोदता आनी तो विशय लोकां कडेन पावोवपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी प्रयत्न करता. सांगपाक खूब आनंद जाता की हो विशय करता आसतना फाटले आमी 2 वर्सांच्या पयलीं ज्या वेळाचेर जे काणकोण म्हालांतल्यान सगळे हांव निवडून आयलो आनी आमचे सगळे कार्यकर्ते काम करता आसतना प्रत्येक दर एक काणकोणकारांक अपील केल्लें की विकासा खातीर की काणकोणच्या हिता खातीर आमी सगळे जाण एक जावया, एक वचुया. आनी हो म्हाका दिसता जवळ जवळ 75% जे अपोजिशन आशिल्ले लोक सुद्दां ताणें मागून घेतलो आनी हे सगळे लोक आसा न्ही आज आमकां बरोबर आमी घेवन वता. आनी अशे वेळाचेर की आज ह्या प्रचाराच्या माहोलां भितर की आमकां ताजे रिजल्ट दिसपाक लागले आसा. म्हणजे आज काँग्रेस किंवा काँग्रेसचे सगळे जे पक्ष आसा म्हणजे घटक पक्ष तांचे की हांगा काणकोण म्हालांत तर एक आमच्या विरोधांत किंवा गोंयभरांत सुद्दां जे आसा न्ही की भारतीय जनता पार्टी आनी भारतीय जनता पार्टीचो जो विकासाचो मुद्दो तो खोडून काडपाची हिंमत ना ही आमकां दिसता पडटा. कारण आज काणकोण म्हाला मदीं की आमकां खंय विरोधक दिसत ना की प्रत्येक बुथाचेर जे आसा न्ही की आमचे सक्षम टीम काम करता आसतना लोलये पासून आगोंद पासून म्युन्सिपालिटी दिसता पडटा. आत्ताच हांव पाळोळी भागांत आशिल्ले की कितलेशेच कार्यकर्ते प्रचार करतना दिसता पडटा. आनी त्या एक अर्थान त्यामुळे आमी काणकोणच्या लोकांक एक आमी ह्या सगळ्या विकासाची गती घेता आसतना की आमी भक्कमपणे लीड दिवपाचो अशें एक निर्णय घेतलो आनी 10,000+ लीड काणकोण मतदारसंघात दिवपाक जाय. कारण फाटलो जो सीट आसा न्ही लागीं सादारणशे 8,000-9,500 मोटांनी आमी आमचो फाटल्यान पडलो. ज्या वेळाचेर खंयच्याच परिस्थितीन आमी गहाळ रावपाक जायना अशें संकल्प घेवन आमी सगळे कार्यकर्ते भायर सरलेले आनी आज तो अशा तरेचो माहोल जो आमकां दिसता पडटा. त्यामुळे आमी परत एकदां जो एक निर्णय घेतलेलो आसा की आमच्या 50 प्रमुख ह्या सगळ्या हाचेर की लागीं 80% वोटींग ह्या मतदारसंघात जावची की त्याच म्हणजे प्रयत्न आमी सुरू केल्लो आसा आनी ताकाय आमकां बरे खूब प्रतिसाद मेळपाक आसा. ह्या सगळ्या कामां खऱ्या अर्थान पळयल्यार आमचे नगराध्यक्ष पासून सगळे नगरसेवक सगळे पंच सरपंच हांचे खरें म्हळ्यार आनी त्याच बरोबर आमचे जे मंडळाचे सगळे कार्यकर्ते आसा की आमचे दिवाकर बाबा पासून अध्यक्ष पासून बाकी सगळे प्रमुख कार्यकर्ते की गेले म्हयनेभर जे आसा न्ही खूब अथक परिश्रम घेतलेले आसा आनी त्या अथक प्रयत्नांतल्यान प्रत्येक मतदारा कडेन प्रत्येक कार्यकर्त्या कडेन प्रत्येक मनशा कडेन पावपाचो प्रयत्न आमचो सफल जाल्लो आसा. आनी परत एकदां हांव सबंद काणकोणच्या जनतेक आव्हान करतां की हे सगळे म्हणजे विकसीत भारताचें स्वप्न दाखोवपी अशा तरेच्या आमचे देशाच्या पंतप्रधान परत एकदां ताका पंतप्रधान करपाचें आसा आनी तें करपा खातीर आमी आमचे कॅन्डिडेट आसा पल्लवी देपे हांकां भोवमतान निवडून दिवपा खातीर की ज्यो गोश्टी अजुनूय शिल्लक उरलेल्यो आसा म्हणजे दर एक मनशाक मतदाना खातीर हाडपाचें कोण उत्स्फूर्तपणे मतदान दिवपा खातीर जो कांय प्रतिसाद आमच्या कार्यक्रम माहोल तयार केल्लो आसा की तो संदेश आमी पावयत आसा. हांव सगळ्या काणकोण मागतां की 80% किंवा ताज्या पेक्षा चड मतदान करपा खातीर जे आसा न्ही आमी सगळ्यांनी योगदान दिवचें आनी आमचे देशाच्या विकासाचें देशाच्या संरक्षणाचें गोंयच्या विकासाचें स्वप्न पळोवपी आमच्या देशाचे परत एकदां आमी तांकां पंतप्रधान करूया अशें प्रकारचें आव्हान हांव सगळ्यांक करता. की सांगलें की CM येवन गेला हांगा पल्लवी देपेन 2-3 हांगा 2 टूर केले. मग सुरवातीक जेन्ना पल्लवी देपे जेन्ना उमेदवार म्हणून जेन्ना जाहीर जाल्ली तेन्ना लोकांच्या मना मदीं एक संभ्रम आशिल्लो की उत्तरेकडचे उमेदवार हांगा हाडून दवरला जिचो सर्वसामान्य लोकां कडेन व्हडलोसो संबंद ना. तो तुमी लोकांच्या मनांतलो हो जो एक भ्रम आसा तो कशे पद्दतींतल्यान तुमी पेटान काडून एक गजाल कशें ही निवडणूक आसा राष्ट्रीय निवडणूक आसा नॅशनल लेवलाचेर आनी मुद्दे नॅशनल लेवलाचे आसा आनी आमचें संघटनात्मक काम जें आसा पळय म्हणजे एक वर्सा खातीरच न्ही की असंख्य सगळे कार्यकर्ते वर्सभर संघटनात्मक काम करता. त्याच प्रमाणांतल्यान की कोण कॅन्डिडेट दिलो हाका म्हत्वाचें ना की संघटनाच्या कामाच्या आदाराचेर राष्ट्रीय मुद्दे लोकां कडेन पावप हो प्रयत्न आमी केल्लो आसा. आनी तातूंत पल्लवी देवपे जरी नॉर्थची आसली जाल्यार ती सालसी म्हणजे मडगांवची धूव आसा. आनी एक गजाल जमेची गजाल कशें की
धेंपे कारणांतल्यान की आज पर्यंत मायनींग क्षेत्रांक आसूं दी मागीर ताच्या शिक्षण क्षेत्रांक आसूं दी जी गोंयचे खातीर जें योगदान दिल्लें आसा म्हणजे खंयच तसो तांचेर डाग लावपाक अशी स्थिती धेंपे कारणांचेर ना आनी तातूंतल्यान एक पॉझिटीव जे एटिट्यूड म्हणजे तांचे ट्रस्ट आनी त्या सगळ्या गजालींतल्यान की हो पयलीं साकून आशिल्लो आनी ताचो फायदो जालो अशें म्हणटा आनी तातूंत आमच्या संघटनाचे आनी राष्ट्रीय मुद्द्याचेर असले कारणान जें आसा की गोंयांतले 2च सीट आसा त्यामुळे एखादो कार्यकर्तो नॉर्थान दिलो की सावथान दिलो कांय फरक पडना. दुसरी गजाल कशी आसा की विरोधक ज्या पद्दतीन उलयतात ती गजाल सोडया पूण आतां जर पळयलें जायत न्ही विरोधक हांगा दिसत ना वचत थंय आमकां बीजेपीचे सगळ्या मताचे कार्यकर्ते बी दिसतात अशें ना तुमकां एक भ्रम दिसता काय कितें लीड कमी जायत बी अशें म्हणून कितें म्हणटलें लीड बी कमी जायत म्हाका आमकां काणकोणाक शंकाच ते दिसना लीड कमी जावपाची प्रश्न येना की आमी आमच्या संघटनात्मक कामाचो पूर्ण म्हणजे प्रत्येक बुथाचेर आज पयलीं आदी पयलीं जितले निवडणूक जाली वर्सांनी आमी फाटल्या वाटेसून आमी आमकां 6000 लीड लागीं मेळटली म्हणजे जाली पयलें ती फाटल्या फावटी आमकां 2019 वर्सांनी जवळ 5,500 लीड मेळटली. आतां आमच्या संघटना कामाचेर आमी ज्या तरेन काम करपाक सोदता आनी लोकांनी एक्सेप्ट केल्लें आसा त्या प्रमाणे आमी 10,000 लीड सर पयलीं तुमी म्हणलें 10,000 लीड मेळटली म्हणली जेन्ना काणकोण नगरपालिकेचे 4 नगरसेवकांचो पल्लवी देपेक पाठिंबो मेळपाचो आसलो इस्दोरील पाठिंबो मेळपाचो आसलो आनी विजय बेगवतालो पाठिंबो मेळपाचो आसलो धिल्लन देसायाला पाठिंबो मेळपाचो आसलो दया गांवकाराचो पाठिंबो अशा वेळाचेर तेज्या पयलीं तुमी 10,000 म्हणले त्या भितर आतां ह्या सगळ्यांक सपोर्ट केल्लो आसा पल्लवी देपेक अशा वेळाचेर कितें लीड वाडटलें तुमकां म्हाका दिसता आमच्या आतां म्हणजे हो आमी 10,000 लीड आमी केन्ना म्हणपाक लागले सुरवातीक बरोबर आसा की आतां जेन्ना ही शक्ती जेन्ना म्हाका दिसता की जर ताणें खरें अर्थान म्हणजे ती खरी ताकद जर ताणें फिल्डार जर लायले आसत जर जायत न्ही 10चे 14 जावंक शकता आनी 15 जावंक शकता जावपाक जाय म्हाजे दिसपाक हांव जी 10,000 म्हणटा आसा ती आमची ना सुरवातीचे आतां आमी जे बेजीक काम करणारे कार्यकर्ते आसा कोण येतलो कोण सपोर्ट करतलो किंवा कोणाचो सपोर्ट घेवपाचो तो पार्टी मुख्यमंत्री बाकी ठरयता त्यामुळे कितले लीड मेळटले आसा ती नंतर काण ठरतले ताजेर आमी वचना आमी प्रत्यक्ष आमी काम करता कामाच्या भरोशाचेर आमी सांगता म्हणजे आतां दोनूय सीट बीजेपीचे जिखतले अशी हाजी तुमकां सामकी 100% कारण कशें आसा सालसेती थोडी जी मायनस जाता ती मडकय पासना जे फोंडेचे 3 मतदारसंघ सावर्डे केपें सांगे सावर्डे हे सगळे काणकोणचे आसा वास्को मर्मुगांव त्या तालुक्यात 4 मतदारसंघांनी ह्या आदाराचेर जे आसा न्ही म्हाका दिसता 50 पेक्षांक क्रॉस जे आसा न्ही आमचो कॅन्डिडेट जिखतलो सावथ गोवा भाऊसाहेब बांदोडकर हें आसलें तागेलें त्या वेळार एमडीच्या वेळार कोणूय दवरून कोणूय निवड न्हितलो अशें एक त्या वेळाचें हें आशिल्लें आतांय तशेंच आसा म्हणजे बीजेपी ना बीजेपीच्या संघटनाच्या आदाराचेर आमी काम करता कारण ही निवडणूक आसा न्ही राष्ट्रीय जाली मागीर ती सादी असेंब्लीची आनी पंचायती निवडणूक ना म्हणजे हें करपा खातीर तशें आसा न्ही हो राष्ट्रीय मुद्द्याचेर लढयता आनी संघटनाचें काम आसा आनी त्या भरोशाचेर संघटनाच्या कामाच्या आदाराचेर आनी तो बेश्टच कोण तरी एरो दिलो अशेंच ना म्हणजे ज्या पल्लवी देपे आसा तांच्या घराण्याची एक पत आसा आनी त्या वराचेर असो बरी पत आशिल्ले मनीस आसा त्यामुळे कोणें न्ही म्हणजे पक्षान पूर्णपणे विचार करून दिल्ले आसा आनी तातूंत कशें आहा की रिजर्वेशन जें आसा महिला रिजर्वेशन आसा जें लागू जावपाचें आसा फुडें आनी ताज्या पार्श्वभुमीचेर सबंद भारतभर जो आसा न्ही की ह्या फावट सुद्दां जे आसा महिला प्रतिनिधी दिवप अशा प्रकारचें धोरण जें आसा न्ही पक्षान केल्लें आसा आनी ताचो भाग म्हणून जो आसा ताणें महिला कॅन्डिडेट दिल्ले आसा भाजपा उमेदवाराक ऑपोजिशनच ना जाल्यार आतां चडांत चड मतां बीजेपीकच पडटले अशें तुमगेली हांव तशें म्हणना पळय एक गजाल लक्षांत दवरा आमी हांगा सबंद गोंयकारांक खबर आसा म्हणजे ज्या तरेचें जातीचें धर्माचें राजकारण करपाचें जी तरा जी आसा म्हणजे हे हांवें सांगपाची गजाल आसा पण आमी ह्या मुद्द्याचेर आमी सबंद आमकां अशें मोकळें जालें अशें आमी म्हणना की कांय शक्ती आसा आनी त्यो काम करता आनी त्या भरोशाचेर तांचें राजकारण चल्लें आसा त्यामुळे आमी ताचेर विशय उलोवपाची गरज ना आमी आमच्या कामाचेर आमच्या संघटनाच्या ताकदीचेर आमी राष्ट्रीय मुद्दे आसा किंवा विकासाचे मुद्दे आसा त्या मुद्द्याचेर आमी निवडणूक फुडें व्हरता
सगळ्या 59 बुथांनी डोर टू डोर कॅम्पेनींग चालू आसा आनी फाल्यां सगळी कंप्लीट जातली आनी जो प्रतिसाद जो मेळटा लोकांचो मोदीचे विचार मोदीचे कार्य ह्या सगळे हेजेर आनी डॉक्टर प्रमोद सावंतान जें काम केलां गोंयचे खातीर त्या सगळे हेजेर मोठ्या प्रमाणात प्रतिसाद मेळ्ळो आसा आनी शहराचो प्रत्येक हितून सार स्वताच्या नजरेन नजर दवरून जे कार्य चल्लां त्या हेणी आमकां सगळ्यांक एक विश्वास आहा म्हणून आयज ही प्रेस कॉन्फरन्स घेवन प्रेस माध्यमांतल्यान सगळ्यांक अपील करपाक सरान अपील केली आसा की सगळ्यांनी जाता तितले मॅक्झिमम वोटरांनी भायर सरचे वोटींग करचें आनी BJP कमळाचेर वोटींग करून मोठ्या मताधिकांनी साऊथ गोवाचे कॅन्डिडेट बाय पल्लवी धेंपे हांकां निवडून हाडचो हें आयज तुमच्या माध्यमांतल्यान अपील केलें आसा तें तुमी हांव मागतां तुम्ही सोशल मिडियांतल्यान प्रत्येक मतदारापर्यंत हो पावयतले आनी ह्याच तेणी एक मोठ्यो मताधिक मेळपाचो हे आमकां संभव आसा आयचे ह्या प्रेसात सरान तुमच्या माध्यमांतल्यान अपील केलें आसा ह्या वेळाचेर हांव सराचे आभार मानतां तशें मंडळाच्या अध्यक्षान अपील केला त्यावेळी मंडळाच्या अध्यक्षाचे चेअरपर्सन रमाकांत नायक गांवकर हाकाय हेजोय आभार मानता 3 पंचायतीचे सरपंच आसा त्या सरपंचाचेय आभार मानता आनी बाकी आमचे भितर साऊथ गोवा उपाध्यक्ष महेश बाब आसा गांवडोंगरी पंचायतीचे पंच आनी आमचे उपाध्यक्ष मंडळाचे प्रभाकर बाब आसा गणेश बाब आसा सेक्रेटरी संजू बाब आसा आनी यांचे सगळ्यांचे ह्या वेळाचेर आभार मानता आनी सगळे पत्रकार तुम्ही सदांच पार्टीचे काम मुखार व्हरपाक सहकार्य केले आसा आतांय त्याच पद्दतीन सहकार्य तुम्ही करतले अशें आस बाळगिता आनी तुमचे सगळ्यांचे आभार मानता आनी देव बरें करूं.